तसेच शांतादुर्गा सगळ्या देवीक नमन करून आणि जाग्याच्या देवाक नमन करून आयच्या कार्यक्रमाची सुरुवात करता। भूमिपुत्रा सेवा संघटन ही कला आणि संस्कृती खात्यात जोडपालव घेऊन 6वो युवा आदिरंगोत्सव साजरो करता। गेली 5 वर्सां आम्ही हो कार्यक्रम वेगळ्या गोंयच्या वेगवेगळ्या भागांनी करता। सांग्यार पयलो कार्यक्रम जाल्लो, तेजे नंतर मडकय जालो, फोंडा, तिसवाडी, सत्तरी अशा वेगळ्या भागांत जावन अंदू हांगसर तुमच्या दाराक तुमच्या भागांत 6वो आदिवासी रंगोत्सव मनोवपाक येयला। ह्या भूमिपुत्र सेवा संघटन जी 2000 स्थापन जाली, 2018 जी स्थापन जाली। या संघटनेचो उद्देश तोच आशिल्लो की जनजाती समाज तो वेगवेगळ्या वाठारांनी रावता तेंचे पर्यंत पावून समाजाचे वेगवेगळे जे काम आसा, तेंचे जे अडी अडचणी ज्यो आसा ते अडी अडचणी खातीर समाजाच्या प्रत्येक नागरिकां पर्यंत पावचे हे म्हणून आमचे वेगवेगळे जे ऑफिसर आसा, वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांनी काम करपी ते सगळे एकठांय येवन ही संस्था स्थापन केली 2018। तेजे नंतर अवेरनेस कॅम्प करप, मेडिकल कॅम्प करप, तशेंच कला आणि संस्कृती हे आमची परंपरा जी आसा ही फुडें घेवन वचपा खातीर हो आदी रंगोत्सव सुरू केलो। आयच्या कार्यक्रमाच्या निमतान मेडिकल कॅम्प जो आयोजित केला, आयच्या आमच्या जीवनात जे वेगवेगळे आमची जीवनशैलीची जी बदलत आसा तितूंतल्यान आमच्या आंगाक जे सोंसता ते सोंसीत रावता आनी अशें करून जे आमकां पचना, जे आमकां योग्य गावना आमच्या शरिराक त्या प्रमाणे आमकां दुयेंस जातात आनी त्या दुयेंसाचेर थोडी तर आमी जाता तितले बेगीन लोकांक मदत करपाची, तांकां जी दुयेंस जाल्या किंवा जे कितें वायट कितें बॉडीक चल्ला तेजी म्हायती काडपा खातीर हो मेडिकल कॅम्प आसा। अशें न्ही की आयज आमी कॅम्पाक मोठे कितें घडयतले, पूण प्रत्येक मनशाच्या आंगाक जे कितें दुयेंसां जावपाची हें आसा, लक्षणां आसता, ती लक्षणां जाणून घेवन तेचेर मार्गदर्शन करप हो आमचो पयलो उद्देश। कारण जे वेगवेगळ्या भागांनी वाठारांतले लोक रावता ग्रामीण भागांनी ते सहजा आपल्या हेल्थ चेकअप करपाक वचना जितले आमचे शहरी लोक वयतात, म्हणून तांकां एक अवेरनेस हो उद्देश आसा, फक्त अवेरनेस करपा खातीर तांकां एक हो मेडिकल कॅम्प घेवन येयल्लो आसा। आनी जनजाती समाजाची जी आहा, आदिवासी लोकांची एक खासियत म्हणजे आमची संस्कृती परंपरा ही आमच्या येणाऱ्या पिळगे पर्यंत पावची, तेंची जाणीव सगळ्या पर्यंत ल्हान भुरग्यांक ओळख जावची, म्हणून त्या उद्देशान जसो एक संस्कृती परंपरा जी लोककला जी आसा आमची आसा ती आमकां आमच्या दैनंदिन जिवनात आमची तेजी ओळख आसा आनी ही ओळख सगळ्या पर्यंत पावची, कळची, आमची जीवनशैली कळची, म्हणून आमी आदी रंगोत्सव करता। आयच्या ह्या आदी रंगोत्सवाक फोक डान्स आसतलो, म्हणजे फुगड्यो, धालो म्हणा, अशे वेगवेगळ्यो लोकनाच आसतले, तशेंच आमचे परंपरा स्ट्रीट प्ले जे आमच्या विशय जे आसा वेगवेगळ्या आदिवासांचे त्या विशयाचेर स्ट्रीट प्ले जातले, रांगोळी स्पर्धा आसा, आमची आमचे जे रांदप जे वेगवेगळे पद्दत पारंपारीक जे आसा तेजेरूय हांगसर हें आसा एक्झिबिशन आसा, प्लस आमचे हांगसर उद्योग आदार आमच्या आदिवासी लोक सुद्दां काबाड कश्ट करून वेगवेगळे पदार्थ आमच्या शेतांनी पिकयतात, तेंचे हांगसर एक्झिबिशन जाल्लें आसा। तुमचे कडेन मागता आयज मेडिकल कॅम्प जे लोक येयल्ले आसा तांकां मदत करात, ते सहजाक व्हडल्या शहरांनी किंवा व्हडल्या मार्टां मॉलां पर्यंत पावना, म्हणून तेंचें एक्झिबिशन करून तांकां फुडाकार दिवपा खातीर हो उद्योग आदार आसा आनी तांकां हो उद्योग आदार दिवपा खातीर ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट सुद्दां आपले काम करपाक मदत करता। तेन्ना सगळ्या कडेन मागता ते उद्योग आदाराक जे स्टॉल लागले तांकां भेट दिवन तेंचे कडल्यान खरेदी करात, कारण हे सगळे आमचे आधुनीक जे पीक जे आसा शेतां पिकता ते पीक आयज ते घेवन बसलेले आसा, ते कितें शहरांत अशे दुकानाचेर विकपाक न्हू किंवा फॅक्टरी तयार केले न्हू, हे शेतांत तयार जाल्ली
आमचे पीक त्या पिकाक तुमकां मान दियात आणि त्यांचे कडेन खरेदी करून तांकां त्या जे कितें पीक काडटा तांचो भोवमान करात. आणि आयज ह्या कार्यक्रमाक मुद्दम तुम्ही सगळीं येयली मेडिकल कॅम्पाचो तितलो फायदो घेयात आणि आपले दोतोर जे सांगतात तुमकां एडवायस करतले कदाचित जे ट्रिटमेंट जे आन्सर कदाचित सगळे जावचे ना पण फुडें तुमकां DHS वयचें पडटलें डायरेक्टर हेल्थ सर्वीस किंवा आदिलो हॉस्पिटल GMC वयचें पडटलें. अशा वेगवेगळ्या जे फॅसिलिटी ज्यो आसा त्या फॅसिलिटीचेर वचोन ते त्या प्रमाणे ट्रिटमेंट घेया इन्व्हेस्टिगेट करा. पूण उद्देश इतलो आसा की दैनंदीन जिवनात जे आमच्या बदल जाता त्या बदलाक प्रमाणे आमकां दुयेंस जाता म्हणून हे आमकां तुमचे मध्ये एक मार्गदर्शन करपाक की आमी आयज सगळे येयले आसा. परत एकदा आयच्या ह्या कार्यक्रमाक मुखेल पावणे म्हणून लाभले आसात आमचे केपेचे MLA अल्टॉन डिकोस्टा सर, तशेंच ॲडिशनल कलेक्टर रमेश गांवकर सर आयले आसा. आमचे फाउंडर मेंबर तशेंच शंकर गांवकर जे आमचे गोंयभूत सेवा संघटनेचे फाउंडर मेंबर आसा. आमचे तशेंच ह्या संस्थेचे अध्यक्ष संकेत फळदेसाय सर आसा. तशेंच हे मेडिकल कॅम्पाचे कोऑर्डिनेटर डॉक्टर समीर वेलीप आणि आमचे फाउंडर मेंबर आसा डॉक्टर लता गावडे, दोतोर रुपचंद वेलीप आसा. असे वेगवेगळे आमचे जे फाउंडर मेंबर आसा गोंयभूत सेवा संघटनेचे सगळे मेळून हे आयज तुमच्या खातीर प्रयोग केल्लो आसा. कारण आमी ज्या ज्या पद्दतीने करून आमी फोंडे केलो राजीव कला मंदिरात पूण आमचो प्रतिसाद म्हणजे आमकां सूख काम करतना सूख केन्ना मेळटा जेन्ना तुमचे सारके लोक आमच्या कार्याची दखल घेवन तेजो उपयोग करतात. आयज आमकां खूब बरें दिसता की आयज तुमी मोठे मोठे संख्येन येवन हे मेडिकल कॅम्पाचो तशेंच जो आदी रंगोत्सव जो सांस्कृतीक कार्यक्रम आसा तेजो उपयोग घेतले ते पळयतले ते एन्जॉय करतले आणि लोकांक सगळ्या वांगडा भाव करून तुमी तांकां मुखार आमकां शाबासकी दितले. हे हितून परत एकदा तुमचें स्वागत करता. देव बरें. आमच्या मदीं ZP संजय वेलुकरे आसा. देव बरें कर तुमकां. पंच मेंबर आसा. परत तुमकां एक तुमी हांगसर येयले पण तुमचे परत एकदा स्वागत. देव बरें. फळां आनी फुलां मेळटा पळय न्हू ती आमकां केन्ना मेळटा जेन्ना कोणी तरी तें झाड लायिल्लें आसपाक जाय आनी तेजी बरे तरेन तेजें पालन पोशण करपाक जाय. तशेंच ताका बरें खतपाणी घालपाक जाय, बरें ताका सूर्यप्रकाश मेळपाक जाय, उदक मेळपाक जाय, जाल्यारूच तें झाड बरे तरेन जावंक शकता. तशेंच आमचे जे BSS जी पळय संस्था आसा तेजे जे ल्हानशे रोपटे आसा आमचे जे फाउंडर मेंबर्स आसा तेणी लायिल्ले आशिल्ले आनी ताका बरें सद्या खतपाणी घालून तें झाड व्हडलें करीत आसा आनी व्हडलें मातशें जायत आसा. पूण परतून एकदां सांगण्याक रिक्वेस्ट आसा की तुमचो मोग आसा आनी तुमचो जो आमकां आदार आसा हेजी खूब गरज आसा आनीक तें वाडयतले जाल्यार. तर चड बेगीन आसात हांव मागता की जे आमचे हांगा मुखेल सोयरे आसा श्री अल्टॉन डिकोस्टा सर मानिस्त आमदार केपें मतदारसंघाचे तांकां हांव मागता संदेशा कडेन की तेणी ते रोखडे भेटून तेंचें स्वागत करचें. मातशें मोठ्यान ताळयो जावया आमच्या. तशेंच खास अतिथी आसा श्री रमेश गांवकर अतिरिक्त जिल्हाधिकारी. हांव मागता तेंचें स्वागत करपा खातीर मनीषा गावडे बाय लागीं. तशेंच तन्वी गांवकर हेंच्या लागीं मागता की आमच्या मदीं आसा श्री संकेत फळदेसाय अध्यक्ष ऑफ श्री शांतादुर्गा बाळदेकरी देवस्थान समिती हांकां तेणी रोखडे भेटोवचे. तशेंच यतीशा नायक हेच्या लागीं मागता आमच्या मदीं आसा जिल्हा परिशद सदस्य संजय वेळीप हेंचे रोखडे भेटून तेंचें स्वागत करपाक. मागता वृंदा गावडे हेंच्या लागीं की तेणी आमचे जे पंच सदस्य आसा दत्ता वेळीप हांकांय रोखडे भेटोवचे. गौरी गावडे हेंच्या लागीं मागता की आमचे श्री शंकर गांवकर मेंबर सेक्रेटरी ऑफ कला अकादमी गोवा आनी तशेंच फाउंडर मेंबर हांकांय पुष्प भेटोवचे आनी तेंचें स्वागत करचें. शंकर गांवकर सर. तशेंच आमचे संस्थेचे अध्यक्ष दोतोर वेगू गावडे हांकांय पुष्प भेटून तेंचें स्वागत करचें. आनी तशेंच ह्या प्रोग्रामाचे कोऑर्डिनेटर डॉक्टर समीर वेळीप हांकांय पुष्प भेटोवचे.
मातशें तुमकां रिक्वेस्ट करता दोतोर समीर वेळीकर खातीर मातशें मोठ्यान ताळयो जावनी कारण तेच्या खातीर आयज हो मेडिकल कॅम्प घडोवन हाडटा म्हणून मातशें मोठ्यान ताळयो जावनी देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. तर कार्यक्रम फुडें व्हरता आसतना जे आमचे पारंपारीक रितीन आमी दीप प्रज्वलन करून ह्या कार्यक्रमाची सुरवात करूया. तर मागता सगळ्या मान्यवरां लागीं की तेणी दीप प्रज्वलन करून ह्या कार्यक्रमाची सुरवात करची. आधी रंगोत्सव वर्धापन दिनाक उपस्थित केपें मतदारसंघाचे आमदार सर अल्टन डिकोस्टा, स्थानिक जिल्हा पंचायत मेंबर संजय वेली, चांदादुर्गा बाळीकरण देवस्थान संस्थेचे अध्यक्ष संकेत फळदेसाय, डॉक्टर वेंकू गावडे, माझे मित्र शंकर गांवकर, समीर वेळी आणि उपस्थित डॉक्टर आणि ह्या वाठारांतल्या माझ्या भावा बहिणींनो, गेल्या 6 वर्सांत भूमिपुत्र सेवा संघटन सातत्यान आपलें काम गोंयच्या सगळ्या खेड्यांनी पावोवपाचो यत्न करता. जावं त्या गांवच्या तणटे आसात किंवा एखाद्या वेळार गांवांत सेवा दिवपाचे कार्यक्रम आसात, त्या निमतान वावुर्ला सारक्या गांवांत किंवा काजूगोडो सारक्या गांवांत वचून आपलो टायम आनी वेळ खर्च करता आणि थंयचे जे प्रश्न आसा ते सुटावे करपा खातीर प्रयत्न करता. हांव देव शांतादुर्गा कडेन मागता की तांकां बरी बुद्धी आनी आरोग्य दिवं, हें काम फुडें व्हरपाक तांकां बरें आरोग्य दिवचें. आनीक ट्रायबल जे आसा ते खास करून गांवगिऱ्या वाठारांत रावता आनी तेंची खास जीवनशैली फूड हॅबिट्स हे आसात आनी ते आयज पर्यंत सांबाळत आयिल्ले आसात. जे आमचे कडेन आसा तें सांबाळून ज्या विचारान किंवा ज्या तरेन आमी आमचो राहणीमान सुदारपाक प्रयत्न करपाक जाय, त्या खातीर आमी कश्ट करून जे आधुनीक काळाच्या स्पर्धेन आमी भाग घेवन आमी यशस्वी जावपाक जाय. आनी हें करतना आमी कश्ट, जिद्द आनी चिकाटी दवरपाक जाय. आनी हो कार्यक्रम हांगा बरो यशस्वी रितीन आयोजीत केला त्या खातीर भूमिपुत्र सेवा संघटनेक कौतुक करता आनी अशेंच कार्य हें ह्यान फुडेंय मोठ्या प्रमाणात जावं दी, त्या खातीर सगळ्यांक बरी बुद्धी दिवं अशें हांव मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं सर तुमकां तुमच्या उतरा खातीर आनी तशेंच तुमी आमकां हो कार्यक्रम घडोवपा खातीर परमिशन दिल्या बद्दल तुमकां देव बरें करूं. तर फुडल्या स्वातेन वयता आसतना आमचे मदीं आसा आमचे आयचे मुखेल सोयरे, तेजे बद्दल खरें सांगचें म्हणल्यार की जे एक बरे पैकी ते उलोवपी आसा, खूब फावट तेंचें भाशण आयकलां, सो बरे तरेन जो खूब विशय आसा ते बरे तरेन मांडपाक ते सारके एकदम एक्सपर्ट आसा अशे आमचे केपें मतदारसंघाचे आमदार मानेस्त श्री एल्टन डिकोस्टा सर. हांव मागता तेंच्या लागीं की तेणी ह्या वेळार आमकां मार्गदर्शीत करचें. देवी श्री शांतादुर्गा बालिकांनीक नमाज करून सगळ्यांक तुमकां नमस्कार आनी देव बरो दीस हांव घेता. मागीर आसले मानेस्त आमचे डेप्युटी कलेक्टर सर रमेश गांवकर, आमचे कला अकॅडमीचे मेंबर सेक्रेटरी
सरशंकर गांवकर, आमचे ZP संजू, आमचे पंच बाब दत्ता, SOCचे अध्यक्ष बाब डॉक्टर दिवा, डॉक्टर समीर, आमचे अध्यक्ष पालिका देवस्थानाचे संकेत, दोतोर डॉक्टर राहुल, आमचे मोरपिल्ल्याचे सरपंच मुखार प्रसन्न बाय संगीता, डॉक्टर्स आनी मोगाल केपेच्या भावांदो आनी भयणांदो. पयले सुवातेर भुमिपुत्र सेवा संघटन हे संस्थेक काळजां मनासावन देव बरें करूं म्हणटा. आनीक जायते पाटी हांव सांगता, इट इज नॉट इम्पॉर्टंट वॉट यू हॅव, बट इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट वॉट यू गिव बॅक टू द सोसायटी. तूं समाजाक पोत्तून कितें तुका आसा तें पोत्तून दिता, दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी हें आज हिंगा दिश्टी पडटा. हांव जायते कडेन म्हणटा, जायते जाण म्हणटात म्हाका, अरे तूं मोरपिल्ला खोला भाशे हिंगा चड दिश्टी पडटा. हांव कित्याक दिश्टी पडटा, बिकॉज हे आमचे जे समाज, दीस people, this section of this people, this society has been neglected, and I am very grateful to all of you all. ही संस्था त्यांना 2018 तुम्ही स्थापन केली, कोमेस केली. दिस इज वॉट इज इम्पॉर्टंट. तुम्ही इकडे तुमच्या आवयन बापायन तुमकां शिकयले, बरें एड्युकेशन दिले. आता तुम्ही तुमच्या समाजाक कशें मुखार काडटात, इट इज इम्पॉर्टंट. राजकारण हे ते हे गरजेचें न्हू, बट दीस इज इम्पॉर्टंट. आज समज बारीकलो बारीक मनीस जेन्ना सुदरता, तेन्ना तेजें बरेंपण जाता, तेन्ना गांव सुदरता, तेन्ना आमचें गोंय सुदरतलें, आमचो देश सुदरतलो. आनी दीस क्रेडीट गोज टू यू ऑल, बिकॉज यू हॅव टेकन दीस अटमोस्ट केअर. आनी म्हाका दिसता दोतोर समीरा पळय जायते दीस व्हडले दीस भोंवता पळय हें करपाक, ताकाय शाबासकी. दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आपणा समाजाक मुखार काडपाक, हात दिवपाक इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. पयशेकार कितें आसता, पयशेकार लोकांक कोणी पावता, बट आज when we see it, don't feel bad because you are government servant. This is what is lacking in our government. हे गोंयच्या सरकाराक, it is not that I am criticizing, but this what you can see here, this shows that our government, as MLAs, we 40 MLAs are lacking behind in the sector of in health. आज इतले लायनीन समज तरी लोक दिसती पडटा फॉर हेल्थ कॅम्प. वॉट इज दिस शो? हे फुडें आमकां सरकारांनी करून जातालें, आनी सरकार करता, आय एम नॉट सेईंग, बट दीस अवेरनेस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. अप टू कितें आसता आमच्या लोकांक आतांचे जनरेशन, आनी आय ऑलवेज से मॅक्झिमम केन्ना नॅशनल गेम जाता, केन्ना कसले टुर्नामेंट जाता, these areas, tribal people, tribal youth have taken the maximum medals, first, second, third, gold, silver, bronze, हांकां मेळटा, without having the basic facilities. Infrastructure आमकडे ना, तरी पुसान हे भुरगे मुखार येतात, because they have that spirit, they have that zeal in them. आनी ही सभासी तांच्या आवय बापूय कित्याक इतलो मेहनत, इतलो त्रास करून शिकून जेन्ना भुरगो मुखार पडटा, डेफिनेटली दॅट इज अ बीग थिंग आमकां ह्या समाजाक मुखार हाडपाक. आनीक खरेंच म्हाका दिसता अवेरनेस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां उलयता आसतलो आमचे इटींग हॅबिट्स इज इम्पॉर्टंट, आमचे बाकीचे वस्तू. आनीक म्हाका दिसता आज हेल्थ कॅम्पांतल्यान म्हाका दिसता ऑलमोस्ट नाव 400-500 पीपल आय कॅन सी. समज पायसांतले 10 जाणांक तरी कॅम्पाचो समज फायदो जालो, ओ एनीथींग वीच कॅन बी डिटेक्टेड, वीच कॅनॉट बी, they never knew. Example, तुगेले oncologist आसता, might be some cancer, anything, breast. Now this is very important, common breast cancer. If anyone can be detected of 100 or 200 or 500, this has made a difference, because that can save their life. आणि म्हाका दिसता खरेंच आमी आमदार जावन आमी we have to also work that this type of इतली गर्दी जावपाची एक्चुअली गरज ना. We have so many health centers, many places. आणि खंय तरी आमी कमी पडला, सरकार खंय तरी कमी पडला म्हूण आज दिश्टी पडटा. दिस इज जायते कडेन मेडिकल आमकां रेसेप्ट ड्युरींग डिमांड्स आय स्पोक, वी डोंट हॅव बेसीक फॅसिलिटीज इन आर PHC सेंटर. केन्ना कार्डियक एम्बुलन्स आसना, केन्नाय एंटी रेबीज आमकडे इंजेक्शन नाशिल्ली. We don't have glucometer to test diabetes, sugar. This is very important because we are lacking in the. सरकार बोलता कोत्ता जाल्यार म्हाका दिसता इसलिए लायन दिसती म्हणून. So we should all work together. म्हाका दिसता हांव टिका करिना, आनीक बट हेड्स ऑफ यू ऑल आमचे केन्नाय गरज आसा आमदार नात्यान एज अ सोशल वर्कर वी आर ऑलवेज देयर विथ यू, बिकॉज दीस
हे मूळ गोंयकारी गोंय सांबाळ. आज जर आमचे दोंगर रान शेतां भाटां झाडां आसत जाल्यार हे समाजा लागून हे लोकां लागून ही पिकावळ म्हाका दिसता आज बाकीच्या शारांत मेळना. दिस इज लायक नॉट वीथ कॅमिकल्स ओनली, सारकी बायो दीस गेले done it. And I think so we should all stand together as you all officers, keep up with the good work. जेन्ना तुम्ही मुखार सरतलो, तुमचो समाज मुखार सरतलो, as MLAs we are always there. Keep up to the good work. We are always there with you. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. तुम्ही आमकां सदांच आधार आसा हें सांगल्या बद्दल. तशेंच सर तुमी बरोबर सांगलें आसा की आमच्या आदिवासी समाजा भितर आसा पळय न्ही ते अशें म्हणटा की आमी फाटल्या फावट आमचे एक स्क्रिनींग कॅम्प केल्लो, डिमेन्शिया स्क्रिनींग कॅम्प, म्हणजे ते विसरपाचे जे पळय दुयेंस आसा जाणट्या मदीं तेजो केल्लो. पूण अशें आढळून येयलें की जे आमचो आदिवासी समाजा भितर चडशे कोणाक आढळना. कारण आशिल्लें की आमचे जे जाणटे लोक आसा ते कितलींय वर्सां जावं ते काम करीत आसा, रोंप्यानी आसूं शेतांनी आसूं. सो त्या खातीर तांकां मातशे दुयेंस कमी पडटा आनी चडशे स्ट्रॉंगूय आसता आमचे आदिवासी समाज. सो त्या खातीर एक हो बरो सारको प्लस पॉयंट आसा. तर परतून एकदा सर तुमकां देव बरें करूं, तुमी बरी आमकां दोन उतरां सांगल्या बद्दल. तर कार्यक्रम फुडें वता आसतना हांव आमचे जे संस्थेचे अध्यक्ष आसा दोतोर वेंकू गावडे हांचे कडेन रिक्वेस्ट करता की तेणी आमच्या मान्यवरांक एक ल्हानसो टोकन ऑफ लव मेमेंटो दिवन तेंचें स्वागत करचें. सर आमचे मानेश श्री एल्टोन डिकोस्टा सर, केपें मतदारसंघाचे आमदार, तांकां तशेंच गेस्ट ऑफ ऑनर आसा श्री रमेश गांवकर हांकांय मोमेंटो दिवचो. दोतोरा कडेन परतून हांकां रिक्वेस्ट आसा. तशेंच आमचे श्री संकेत फळदेसाय आसा, अध्यक्ष श्री शांताराम बाळ्ळेकर देवस्थान समिती, तांकांय हांव म्हणटा मोमेंटो दिवचो. आनी तेंच्या खातीर मातशें मोठ्यान ताळयो जावं न्ही, कारण हो तर सभागृह जर आमकां मेळनासलो जाल्यार आमी प्रोग्राम हो करपाक व्हेरी डिफिकल्ट जातलो आशिल्लो. सो तेंच्या खातीर मातशें मोठ्यान ताळयो जावं न्ही आनी तांकां हो टोकन ऑफ लव. तशेंच आमच्या मदीं आसा ZP संजय वेळीप, हांकांय टोकन ऑफ लव आमकां प्रेजेंट करपाक आमचे अध्यक्ष दोतोर वेंकू गावडे हांचे कडेन. आनी तशेंच आमचे पंच मेंबर आसा दत्ता वेळीप, तांकांय मोमेंटो भेटयचो. सगळ्यांक देव बरें करूं मागता मानेसा कडेन की तेणी बसका घेवची. आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमी जेन्ना केन्ना दोतोरा कडेन वयता पळय न्ही तेन्ना दोतोर आमकां सदांच सांगता की बरी झेम जावपाक जाय, बरें खाण करपाक जाय आनी तशेंच बरी न्हीद आसा ती जावपाक जाय. पूण म्हाका दिसता हो फाटलो जो पळय प्रोग्राम जेन्ना आमी शेड्यूल केल्लो तेन्नासून आमच्या एका मनशाची अशी झेम आसा आनी तो जावन आसा दोतोरूच आसा, डॉक्टर समीर वेळीप. म्हाका दिसता तेजी म्हयनोभर तरी तेजी न्हीद आसा ती गेल्ली आसा, कारण केन्ना काय हो प्रोग्राम आसा तो बरो सक्सेसफूल जातलो आनी बरे तरेन सगळ्यांक लोकांक लाभ करून दितलो अशे तेजे विचार आशिल्ले. म्हाका दिसता राती सुद्दां दोतोर म्हाका दिसता 2 नंतर न्हिदला आसतले अशें दिसता, कारण तेजें एक जिद्द आशिल्ली की हो प्रोग्राम सुद्दां कसो तरी सक्सेसफूल करता म्हणून. अशें आमचे डॉक्टर समीर वेळीप आमचे मदीं आसा. हांव तेजे कडेन मागता की तेणी ह्या वेळार वोट ऑफ थँक्स करचें. नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक माये बाबाचो योगा. आमचे दोतोर सतत सगळ्या लोकांचे भलायकी वाचोवपा खातीर दीस रात मेहनत करतात आनी हाचे मुखार अशेंच करीत रावतले. आज आमच्या मुखार आसा आमच्या PSS संघटनेचे अध्यक्ष डॉक्टर वेंकू, तांच्या लिडरशिपा खाला आनी तुमच्या सगळ्यांच्या सहयोगान आज आमी हो कॅम्प घडोवपाक पावलो. ह्या कॅम्पाच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमकां बऱ्याकी बरी सेवा दिवपाचो उद्देश आसा. तेन्ना ह्या कॅम्पाच्या संबंदान आमी आमच्या आमदार श्री एल्टन डिकोस्टा सराक मेळपाक गेले. ताणें आमकां फर्स्ट दिसा साकून फूल सपोर्ट केलो. तांकां आमच्या सगळ्या लोकांचें आरोग्य बरें जाल्लें जाय. तांच्या प्रमाणे आमच्या मतदारसंघात बरी हेल्थ सुविधाची खूब गरज आसा, स्पेशली आमच्या पाडी किंवा वार्शा ह्या एरियेंत.
थँक्यू सर फॉर सपोर्टिंग. सरान जेन्ना आमकां गरज पडली इवन कोणाक सुद्दां कॉल केल्यार तो स्वताच हाजीर आसतालो आमकां मदत करपाक. त्याच बरोबर हांव आमच्या देवालयाचो कमिटीचो अध्यक्ष संकेत सराकूय थँक्यू म्हणटा. केन्नाय आमकां गरज आसली तेन्ना तो सदांच आमच्या बरोबर आशिल्लो. त्याच बरोबर हांव आभार मागता आमच्या शंकर सराचे. हे सगळे डिपार्टमेंट जे इन्वायट केला ते सरान केला एकदम शॉर्ट टायमाचेर. त्याच बरोबर हांव आभार मागपाक सोदता आमच्या सावथ गोड एडिशनल कलेक्टर रमेश सराचे. हांव आभार मागपाक सोदता आमच्या बार्डी PHCची HO डॉक्टर बेनिडिता. ताणें सगळे अरेंजमेंट जे आमकां मेन इक्विपमेंट जाय जे तपास करपाक जाय ते सगळे तिणी अरेंज करून दिल्ले आसा. त्याच बरोबर हांव आभार मागपाक सोदता आमच्या सगळ्या दोतोरांची जे आमची मदत करपाक पणजे सारक्या शारांतल्यान एक खूब मोठ्यान आमकां मदत करपाक हांगा आयिल्ले आसा. सगळ्यांनी तांचो ताळयो मारून तांकां अभिमान करता. त्याच बरोबर हांव आभार मागपाक सोदता गणेश दादाची जाणें फूल अवेरनस केले हांगा. त्याच बरोबर पाडी बार्सेस पंचायतीचो सरपंच शाणू दादाची. त्याच बरोबर आमचो पंच निलेश दादाची. त्याच बरोबर हांगा जमिल्ले आमचे व्हॉलंटियर जशे की महेश दयानंद सर दत्तराज विवेक हे सगळ्यांनी आमकां ह्या कॅम्प घडोवपाक खूब मदत केली. सो सगळ्यांक धन्यवाद. देव बरें करूं सर. तर आतां आमचो हो कावण सुवाळो हांगा सोंपतात. हांव आमचे मानेस्त एटोन डिकोस्टा सर हेंच्या लागीं मागता की आमचे जे हांगा मेडिकल टीम आसा तांकां सकयल वचून सगळ्यांक फुलां पेटोवचे. सर आनी बाकीचे सगळे आमचे